भयणीन आनी भावनो, दादल्यांचो स्वभाव आमी सगळीं जाणां जाणो. खूब दादले चड उलयनात, पूण ते सगळे बरे भाशेन पळयतात, समजतात आनी त्या प्रमाणे ते उतर दितात. ते जाणत तिचो सांगाती आसत तर पतीण ती कसल्या स्वभावाची त्या प्रमाणे तो तिका उतर दितलो. केन्ना केन्ना अशें जाता की दोगांय जाणां आपणाक जाय पळय तशें करूंक सोदतात आनी हाका लागून मागीर झगडीं जातात. तांचें बरें चलना. कित्याक पतीण म्हणटा हे भाशेन जावंक जाय, पती म्हणटा हे भाशेन जाल्लेलें जाय. अशें आसता खूब घराब्यान. मागीर कितें जाता, फूट पडटा. कित्याक मागीर रागान एकामेका बरोबर ती जिवंक लागता. पूण अशें झुजे कडेन घडोवंक ना. तो कसलो मनीस तो आमकां आयज ह्या वाचपांतल्यान कळटा. पयल्या वाचपान आमकां कितें सांगलेलें आसा आनी दुसऱ्या वाचपानूय कशे भाशेन देव आमकां आपयता. सदांच तो कित्याक आपयता, अदीक आनी अदीक ताचो मोग दुसऱ्यांक अणभवच्याक आमच्या उतरांनी, कोन्यांतल्यान आनी चालींतल्यान. देवाक आपल्या पुताक धाडची ही येवजण आसलेली, ताका लागून ताणें मारयेक घडून हाडली आनी त्याच प्रमाणे झुजेक. तर आयज आमी झुजेच्या मनांत कितें चलता तें पळयता. जेन्ना ती गोरबेस जाता, ती दोगांय जाणां बरोबर जियेन आसलेली आजून, तो आतां तिका वायट करूंक चिंतिना, नाल्यार तिका फातरावन मारतली हाल्ली. तो गुप्ती तिका सोडूंक मनांत येवजिता. आतां हें ताचें सारकें, ताच्या मनांत कितें चलता पळय तें. पूण असल्या वेळार देव ताका आपयता. कसो आपयता, देव दुताक धाडटा आनी ताका सांगता तूं भियेनाकाय रे, तुवें तिचो सांबाळ करूंक जाय आनी तिच्या पुताचो, कित्याक ही म्हजी येवजण तुज्या पासत आसा. आनी तो तें आयकोन समजता आनी कुरपेन बरोवन विस्वासान आनी बरमाशान तें पाळटा. पयल्या वाचपान दुसऱ्या वाचपान आमकां कळीत केल्या, चड करून दुसऱ्या वाचपान आब्राम कशे भाशेन ताका कांय समजनासलेलें सगळें आपलें जाचेर ताणें आपलें जिवीत थारायलेलें तें सोडून देवाची येवजण प्रमाणे तो आतां चलत लागता. चलता हिंचर तो नको, हिंचर पावतलो तो नको, पूण देव ताका सांगता वच. आनी हे भाशेन ताका म्हणटा तुजी संसद ही पळय रेव आहा तितली जातली आनी नेकेत्र आहा पळय तितली जातली. पूण ताका आजून एक भुरगो जावंक ना. आनी असले स्थितींत तो मानता की देवाक आनी ताची येवजण तें कितें जावंक जाय पळय तें घडटलें. तो बावडतान आपली पावलां मारता. हेच भाशेन जुसे आपली पावलां आयज फुडें मारता, मारयेक आपली पोतीन करून घेता. आनी आमी कितें पळयता, तो चड उलयना पूण तो चडश्यो कोन्यो करून दाखयता. आनी हातून वालोर आसा. कित्याक खूब फाटी आमी खूब उलयता पूण त्या प्रमाणे आमच्यान करूंक जायना. पूण थोडीं जाणां चड उलयना, थोडेंच उलयतात पूण खूब करून घेतात. तर आमी हो ताचो नमुनो जो आसा तो पत्करया. उलोवपूच न्हय पूण तें आमच्या जिवितांत करूंकूय जाय. आतां सायबीण मायन आमकां शिकयलां कशे भाशेन करूंक जाय पळय तें, आनी जुजाय दाखयता आमकां. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, तुजे येवजणे प्रमाणे तूं म्हाका आपयताय त्या प्रमाणे तें घडोवन येवनी. म्हणटच हांगसर एक ती विवेक बुद्धी आमी वापरूंक जाय. देवाची येवजण कितें आनी त्या प्रमाणे आमी ताका तो सहकार करीत
बाकीचे सगळे देव करीत आसतलो आमचे उद्देशी आमचे वरवीं, तर आमी ते कोत्ताना आमचें जिवीत ताका आमी ओपून दिता, ताका आमी तें आंगयता, आमचें आंग सगळें ताचेंच जाता आनी तो आमकां वापरता. कशे भशेन वापरता? आमी ताचेच सांदे जाल्ल्या भाशेन. आनी हे परी जुजेन आमचे पासत इगोर्ज मातये पासत ताणें सगळें केल्लें आसा. कित्याक हें तो कोणा पासत करतालो? जेजू पासत. आनी जेजू कित्याक आयलो? आमकां सगळ्यांक पातकांतली सुटका दिवच्याक. तर ह्या कार्यान ताणें सहकार केल्लो आसा आनी जेजूक ताणें ह्या संवसारांत आपलो कार्य करूंक तेंको दिल्लो आसा आनी तो आमकांय तेच भाशेन तेंको दिता. जें आमी करूंक जाय तें आमी राखून सांबाळूंक तो आमचे सुरशी सदांच आसा. सायबीण माय तो आनी जेजू आमचें सगळें अदीक आनी अदीक खोलायेन वस्ती करता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी ह्या मिसांतल्यान ही कृपा मागया जुजे सारकी आमी सायबीण मायन आपलें सगळें घडोवन येवन दी म्हणून सहकार केलो, तेच भाशेन आमी करून सगळें देवाचे येवजणपणाक थारेर हाडच्याक आनी ताका महिमा हाडच्याक आमचें जिवीत खर्चुया, ताका आमी आंगूण करून आमचें जिवीत ताका दिवया. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता, ताका आमी आजीर जावया आनी ताच्या आसण्यांत आमचें सगळें आसा तितलेंय आमकां जे आमचे वस्तूंक आमी घेतलेले आसा, गोळा केल्लें आसा, ओ ताच्या पवित्रान आमकां सांगलेलें आसा, तें सगळें आमी ताचेच सगळें दवरया सुस्कार भायर सुट्टना. आनी हे भाशेन आमी भितरल्यान रिकामी जालीं की ना, आमी फकत ताच्याच जिवितान अदीकान अदीक परजूंक लागतले हांव. कित्याक तो आमचे भितर आसा, वो आमच्या चिंतनाचो भावनाचो जो मेळ कसो आसा तो काडलो म्हणटोच फकत तोच आमचे सगळें परजूंक लागता. जेजू तूं आमच्या जिवितान जशे भशेन जुजेन आपलें जिवीत तुका ओपून जियेलो आनी तुजे पासून तो वावुरतालो, तेच भाशेन आमी आमची कूड मन आनी आत्मो तुजेच पासत वावरूंक आमकां ही कृपान गोठाय दी. आनी सगळीं आमी आमचे इगोर्ज मातये पासत मागया, आमचे धर्मीक वडील आसा तितल्याय पासत, सरकारा पासत, पाय माय पासत, भुरग्यां पासत, जीं अनाथ, जीं गरीब, जीं भायलीं म्हणून आसात, ही सगळीं देवाचींच भुरगीं, तांकां सगळ्या जाणांक देवाचें बरेंपण फावो जावच्याक आमी तांची मागणी आनी आवडे उबारया